andare काही सांगून गेली होती बाहेर सांगताना नाही काय बोले ना काल आमच्या बरोबर बरोबर गेली ती भांडण मी रे बाबा कुठलं भांडण कुणाल काय नव्हतं स्वभाव होती झाले भारी उतारे बाबा कधी आम्ही काय म्हणत कधी बोलायची नाही बरे हसत राहायची आम्ही दुखी जाईल गिर तर बाजारला मिळून जायच आणि त्याप्रमाणे आम्ही शेतकरी संघटना आणि त्या संघटनेचो प्रेसिडेंट आम्ही एकोणिशांक खंयची तरी सेला एक स महिने ती चिड्यांक कोण मारता आनी ते शेतांक सगळे पिड्ड्यार जाता आनी शेत सगळें वयता 102 बागेली आसात त्या बागेल्या सगळे शेतांत वयता आनी तेणी वयर सगळ्यो चिड्यांक मारल्या म्हणून आमी ती कंप्लेन करून सगळे येवन पुलिशेन बिलिशेन तेगे मशिनरी गाडयो बिडयो सगळ्यो व्हरोन दवरलेल्यो आनी ते स महिने बंद केल्ले त्या प्रमाणे आम्ही बंद केल्या तो आमचे दबाव हाडून आमकां आपल्या राजकीय दबाव पयशे हेजे सगळ्या फोर्साचेर तो आमकां दबाव हाडून आमची मेळत तश्यो किशी घालून आमकां गुटलयता आनी हें करता दबाव हाडटा आमकां आतां आतां तुवें केस घातल्या आसतना चिरायखंड चालू कशी उरली केस घातल्या आसतना चिरायखंड कशी चालू उरली हें आमी अशें तोंडान म्हणत आसा पूण आमकां कोण तेजी साथ दिना केस घातल्या आसतना आमी चुका दुकाता सुद्दां विचारलें सगळें हें केलें कोणा हें केलें सगळें हें केलें केस घातल्या तूं कशें चालू केलें म्हणून विचारलें तो तेगेली जमीन तेगेलें हें अशें म्हणटा आतां थंय एक बायल मनीस मेले मेळ्ळे आसा तेजे तुमी ते कितें दिसता तुका हें कितें दिसता म्हणजे ती मेल्ली ती तेगेची रेखणी उरली मेल्ली म्हण अशें अशें जालां ती फाल्यां आमगे गांवची आनी अशें तशें जालें जाल्यार कितें जाता आसलेलें इन्क्वायरी ती सुद्दां मनीसूच ती ती सोड म्हण तूं मनीस मरची न्हू अशें म्हणून सरपंचान पयर लेख दिल्लो अष्टमताचेर सरपंचान लेख दिल्लो एक खंयच्या हेजेर पेपराचेर आमगेल्या सरपंचान चिऱ्याखणी सगळ्या मारून हें जालें आनी उदक भरलां आनी जनावरां हेका तेका सगळ्या त्रास जाता आनी सगळे मनीस कोणी खंय पडटा आनी हें जाता अशें म्हणून सरपंचानूय बीन लेख दिल्लो धारबांदोडा पंचायतीच्या इन्क्वायरी मागता तुमी हेजेर जावची म्हणून आतां हय इन्क्वायरी हेजेर जावपाकूच जाय तो खूब त्रास करता आमकां शेतकऱ्यांकूच त्रास करता वयल्यान त्यो काजी बिजी लोक आमगेले सगळे खातात ते सगळे ते सगळें आपल्यालेंच म्हणटा तो आतां थंय पळयलां की लेबर जे काम करता तेय खंय तरी रजिस्टर ना लेबर हां हेजेरूय तुमी एक्शन घेवपाची ते आमी थंय त्या हितूर गेल्यारूच तो आमचेर वेगळे तरेन कितें केशी घालता आनी आमकां त्रास करता आमी आतां पळयल्लें आसा की धारबांदोड्या गांवकोणाच्या भोला गांवकर जो पंच आसा धाबणे हेच्या चिऱ्याखणी जे लक्ष्मी शिंदे हे 20 वर्सांची महिला जी आसा तेजो प्रेत मेळ्ळे आसा तेजी बॉडी मेळ्ळी आसा आतां जे कुळी पोलीस स्टेशन आसा तेजे PI आसतले बाकीचे ऑथॉरिटी आसा हांगा जे मायन्स डिपार्टमेंट हेवूय येवन गेल्ले आसा लोकांचें म्हणणें इतलें आसा की ह्या मायन खंय तरी कोर्टां हेजी खंय तरी मॅटर चलतालें आनी लोकांलें ऑब्जेक्शन आसलें शेतकाऱ्यांलें पूण अशें आसतना हे परिस्थिती आसतना हांगा ही चिऱ्याखण चलताली पूण ह्या चिऱ्याखणी जेन्ना एक बायल मनशाचो जेन्ना हें मेळटा प्रेत मेळटा ते खरोखरच ते वेगळे दृश्टिकोनांतल्यान हांगा तपास करपाचो गरज आसा कारण तेज्यो ज्यो घोवाल्यो ज्यो हे आसा बायलो आसा दोग जाण तेंचेय खंय तरी इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय तेंची चवकशी जावपाक जाय कारण लोकांचें एक म्हणणें आसा खंय तरी हांकां हो घातपाचो असो दिसता अशें लोकांचें म्हणणें आसा म्हणटगीर एक सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान जे पुलीस कुळे पोलीस स्टेशन आसा तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेशन करचें आतांच वदळ तेंचे भितर बॉडी काडून जे कुळे पोलीस स्टेशन पंचनामा करून ती उत्तरणी तपासणे खातीर धाडलेली आसा म्हणटगीर एक वेगळे हितूंतल्यान जेन्ना करता तपास जेन्ना करता तेन्ना खंय तरी क्लू मेळपाक शकता किंवा तिणें खरेंच सुसायड केला काय कितें तिणें खरी आत्महत्या केला काय कितें हें पोस्टमॉर्टमांतल्यान क्लियर जातलें पूण पुलिसांनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान शोधकार्य आपले करपाचे अशें लोकांचें म्हणणें आसा तशेंच स्थानीक काही लोकांनी आपली प्रतिक्रिया चिऱ्याच्या खणीच्या संदर्भांत दिल्ली आसा इन गोवा खातीर उदय देकर सावडे